असो हो किल्लो 1980 हें करून श्रमदानान हो ग्रावंड केल्लो ग्रावंडा खातीर ही जमीन न्ही, ही खरा हावजींग बोर्डा खातीर जमीन हें केल्ली प्रपोज केल्ली. तरी सुद्दां ह्या गांवच्या लोकांक दिसलें की ह्या गांवांक ग्रावंड ना म्हूण लोकांनी मागीर ग्रावंडाचेर येयले आनी ग्रावंडाचेर येयले नंतर हो ते 4 स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाले दिसता म्हाका. 4य स्पोर्ट्स मोहन क्रुजान हें पयलीं फावंडेशन स्टोन घातिल्लो. मोहन क्रुजान घातल्या नंतर तेजे नंतर परत 3 जाले. 3नी घातलो त्याच प्लेटीनी मातसो बिल्डींग जाता आशिल्ली. फावंडेशन स्टोन घालता पळय त्या प्लेटीनी हें जाता आशिल्ली. पूण आज पर्यंत हो बिल्डींग जावपाक कारण कितें तर आमचो डेव्हलपमेंट हो जाता काय ना हें पळोवपाक जाय. गांवचो जो लोकल एमएलए आहा तेणी खरें म्हळ्यार हितून इनिशिएटीव घेवपाक जाय आशिल्ली. ती घेयना. जेन्ना 2021 इद्दोर आमदार जालो त्या टायमार इद्दोरान हेजे हें करून हाडलें पास करून हाडलें की ग्रावंड आनी तो हेजो देवळाडेन बेतळा देवळाडेन 3.5 कोटीचो. त्या दिसा सावन हो इद्दोर गेले नंतर तेजो हो आज म्हणल्यार बंद आहा. आनी बंद आसा आनी आतां चालू जालें म्हणटा. आतां चालू जाला हें फक्त गोविंद गावडे लागून चालू जाला. गोविंद गावडे जेन्ना आमी मेळ्ळे तेन्ना गोविंद गावडे मदीं बंद जालें तेन्ना आमी सांगलें आपूण कॉन्ट्रॅक्टर सब कॉन्ट्रॅक्टर चेंज करपाक लायता कॉन्ट्रॅक्टर सांगून आनी आपूण काम स्टार्ट करता. आनी त्या प्रमाणे तेणी काम स्टार्ट केलाय बी. पूण काम डिले जावपाक कारणीभूत लोकल एमएलएन पयलीं थंय लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. लोकल एमएलएन लक्ष घातलें ना म्हणून हो असो डिले जायत गेल्लो आहा. सुरू केला म्हणजे गोविंद गावडेक हें करप एप्रिशिएट करपाक तुमी हांगा हय एप्रिशिएट करपा खातीर गोविंद गावडे आनी गोविंद गावडेक एप्रिशिएट करपाक जाय. कित्याक गोविंद गावडेक हो एसटी समाजा जरी जालो तरी गोविंद गावडे फुड्यान तूं खंयच्याय समाजा लोक गेलो जायत तो केन्ना ना म्हणना. आनी कसलें काम ताका सांग तो केन्नाच म्हणचो ना तूं खंयच्यानी येयला हें विचारचो ना. तुजें काम कितें तें पयलीं विचारतलो. आनी तेगेल्यांक एक कला आसा की सगळ्या समाजा बरोबर घेवन वचपाची. ही मेन तेगेले कला. दुसरें तेगेली जी उलोवपाची हें आसा पळय स्टायल ती सुद्दां लोकांक हें आतां पडटा तो बाजू मांडटा ती. म्हणून आतां गोविंद गावडेक हें हांव एप्रिशिएट करता हेका लागून. आतां ताणें काम कंप्लीट जावपाक कितले टायम लागतलो म्हाका तो सांगता पळय तो 1 वर्सा जाता म्हण 1 वर्सा जाता पळय हें काम जायना. हें तेगे हेंच रिटर्नींग वॉल जावपाक वर्स वतलें. कित्याक लेबर तेजेडेन आसा तें पळयलें जाल्यार कांय ना. सगळे लेबरांनी हें काम जावपाक ना. रिटर्नींग वॉल वयर म्हणटा आसता तेका. रिटर्नींग वॉलाची हायट वयर आहा जमीन लेवल. तरी सुद्दां जमीन लेवल आसायला पाहिजे. हे फाल्यां पावस पडटा हें काम बंद पडटलें. बरोबर 1 वर्सा न्हू आनी 2 वर्सां सुद्दां तुमी धरपाक ग्रहीत धरपाना इतलें काम स्लो आहा. आनी हेका स्लो आसपाक कारणीभूत आमी लोकल लोक आहा. लोक म्हळ्यार लोकल हें आसा लिडर आहा. एक्चुली हो ग्रावंड म्हागे एरिया ना. हांव गांवणगरी सरपंच पूण म्हाका हांव फक्त ह्या गांवच्या लोकांचें पळोवपा खातीर ह्या पंचायतीचें पळोवपा खातीर म्हाका पळोवया म्हणलें कितें ग्रावंड कितें जालो तो. आनी दुसरें म्हणल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर ताका खबर ना म्हागेलें मशीन ताका चलतालें. कॉन्ट्रॅक्टर पावोन गेलो जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर पावोन गेले नंतर तेजे नंतर कितें जालें तेजे नंतर ही ड्युटी कोणाची. आमी समज वचोन तुगेले एक मिनिस्टराक मेळोन तें काम स्टार्ट करपा जाल्यार ऑनरेबल आमगे एमएलए आहा काणकोणचो तेणी कित्याक वचोन करचें ना. हे सगळी लोकांनीच कित्याक प्रश्न घेवचे. जेन्ना तुमी एक कन्सर्न आमदार म्हण आहा तेन्ना तुमी हो प्रश्न हो घेवन जातालो न्हू. पूण हिंगा फक्त कितें आहा एकमेकांक दुखोवपाक काम चालू आहा. हो ग्रावंड होच पाड पडोवन मागीर तेजेर कितें येवपा आसलें तशें कितें आसलें दिसता इंटेंशन. पूण आमकां कितें आमकां फक्त काणकोणकारा मतलब आमकां फक्त तुगेले गांवचो डेव्हलपमेंट जाय. आमकां खंय तरी काणकोणकार बऱ्याक पावलो जाय. आमी त्या विशया लागून आमी काम करता. कित्याक दुसरी हांव स्पेशल तुमकां मेन्शन करता की हो जो ग्रावंड आहा तेका 4 काय 5 फावटी सर म्हाका दिसता फावंडेशन जालें घाला तो फावंडेशन. पूण लास्ट टायम 2021 जेन्ना गोविंद गावडे ट्रायबल मिनिस्टर आसलो तेन्ना गोविंद गावडेनूच तुगेलो एक ग्रावंडाक सँक्शन केल्लो 2021 3 करोड एका आनी 3 करोड बेताळ देवळाक. ते नंतर सावन प्रोसेस तुगे वर्क ऑर्डर मेळपाक मातसो लेट जालो आनी तुगेलो प्रोसेस डिले जालो. पूण आमकां सहकार तुगेर आसा. गोविंद गावडेन हे पास करून हाडल्यान काम आतां बंद पडलें तुमी म्हणटा तशें. आतां सब कॉन्ट्रॅक्टर गेलो जाल्यार आमी वचोन ताका मेळ म्हणटा इमिजिएट तेणी काम स्टार्ट करपाक लायलें. पूण बाकीचे हिंगाचे जो आमदार आहा तेणी कित्याक वचोन तुगेलो मेळना ताका. आमदार जेन्ना जाता तेन्ना आपूण वॉर्ड तो वॉर्ड तशें उरपाक जायना. कन्सर्न मिनिस्टर जाल्यार ताका वचोन तुमी मेळोन तुगे ड्युटी आसली ती काम स्टार्ट करपाक आसलें. पूण हिंगा फक्त एकमेकाचेर दुखोवपाचें चालू आहा. आयज काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायत एरियेक पोटक्या म्हणटा ती हो ग्रावंड जाता म्हूण व्हडलो बोवाळ जालो गाजा वाजा जालो. पूण हांगा अक्षरशः काम जर आसा तें सबस्टँडर्ड काम चलता अशें एक इंजिनियर आनी सरपंच श्री दिल्लान देसाय हांणी सांगलें. आनी त्याच बरोबर काणकोणचे नगरसेवक शुभम कोमरपंत आशिल्ले.
आनी आमी जेन्ना हांगा आयले तेन्ना हो ग्रावंड जो आसा हो ग्रावंड बेगीन तडीक लागचो ना अशें हांगा पळोवपाक लागला दिसता. आयज कितें जालां की आयज जे आमदार येतात निवड येतात मंत्री जातात कोण तरी जाता व्हडले व्हडले मनीस पूण ते पयलो आपलो संवसार पळयतात आपले सगळे जाग्यार घालतात आनी ताजे नंतर कितें म्हणटा ते पब्लिकेचे अशें दिसून येवपाक लागलां. कारण हो ग्रावंड कितलींशींच वर्सां जालीं आमदार येवन गेले कितलेशेच पूण ह्या ग्रावंडाचे अजून म्हणल्यार जाग्यार पडना आनी ताका लागून आमच्या काणकोणकारांक आनी चड करून पैंगीणकारांक एक खेळटलो म्हणल्यार ग्रावंड ना आनी ताका लागून हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता. आनी आयज लोक मागतात की जातले बेगीन जे आमदार आसात जे मंत्री आसात तांणी हांगा लक्ष घालचें आनी हो ग्रावंड जातले बेगीन करचो. कारण आयज खुबशे कडेन आरोप जातात की भुरगे जे आसात ते ग्रावंडार दिश्टी पडनात फक्त मोबायलाचेर खेळटात म्हूण. पूण मोबायलाचेर खेळटा त्याय लोकांची चूक ना कारण जर एक ग्रावंडूय जर ना जाल्यार खेळटलो खंय काय म्हूण लोक आतां मोठो प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोकांनी डिमांड केला की जातले बेगीन ह्या ग्रावंडाचें काम जावचें आनी तेंय बी बरें स्टँडर्ड जावचें. कारण एक फावटी ग्रावंड मारलो की हाजी मागीर वासपूस कोण करचो ना आनी हो मागीर ग्रावंड वायट जालो आनी प्रॉब्लम जालो जाल्यार हांगा कोण येवचे ना. ताका लागून जे कामाचे क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटी हे दोनूय बरें जावचें अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.